मोगाच्यानो जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता। जेजू तुमचो समेस्ताचो मोग करता। जेजू तुमचे कडेन उतरातर उलोवंक आशेत आसा, त्या बसून तुमचो मोग करता। मोगाच्यानो आज आमी देवाचे उतर आयकूंक या। उतर जातेत आमी मागणें करया, कित्याक देव सत्याच्या वाटेन चलतेत आसा, सत्याचे तो सत जावन आसा आनी तुमी सगळ्यांनी सत्याच्या वाटेन चलाचे म्हणून ताची आशा जावन आसा। आमी देवाचें उतर वाचया ह्या घडयेर एफेसकाराच्या पत्रांत आमी 15 वाचया। देखून तुमची चाली विशयंत तुमी वर्तें सत्राय रावा म्हणटा। चाल चलची रीत तुमी सत्रायांत रावा म्हणटा। सत्राय विशयंत बरें तेत आसा। सांत पावल एफेसकारा पत्रांत आमकां सांगतात आसा, देखून तुमची चाल विशयंत तुमी वर्तें सत्रायांत रावा। तुमी बुद्धवंता बरी चलाचे। बुद्धवंत आल्या मनशा बरी चलाचे। बूद उपयोग करचे। वो काल कोलो म्हणलो समजून काडूंक आमची बूद आमी उपयोग करचे म्हणून देवाचे तर सांगता। बुद्धवंत काय चला, बूद नातले बरी न्ही, बूद नातले बरी चला नाकात। बुद्धवंत काय उपयोग करा म्हणटा। परत ती 16 म्हणटा, तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसूंक सामर्थ करा। तुमकां मेळटा वेळ मेळटा न्ही, जाता तितलें बरें काम या जाता तितलें मागण्यांत करसूंक तुमी करशिया म्हणटा। सोम्याती करशिया म्हणटा। सोम्याती उलया म्हणटा। ताच्या एकवटांत रावा म्हणटा। सोम्याती रावल्लो मनीस मात्र समाधान जडूंक जाता, साध्य आसा। हांगा ती म्हणटा, खोटे दीस हे दीस कोले आसात, खोटे दीस जावन आसा। ह्या खोट्या दिसांनी आमी जियेत आसा। संवसारांत काळोख भरला, आत्मी काळोख। इल्यान उजवाडी आसा, समयाचो उजवाडी आसा। आतां आमी खंयच्यान चलत येता, काळोखान जियेत येता की ह्या उजवाडान जियेत येता। देवाची कुशी आमी करता जाल्यार आमी उजवाडान जियेत येता। देवाची कुशी कालें जावन आसा, ताच्या उतराक आमी विधेय जायचे। आमी सोडवण जोडून सोडवणेंत चलाचें म्हणली देवाची कुशी जावन आसा। देवाचें उतर म्हणटा, खोटे दीस हे तुमची मती भ्रश्ट बरी करचे न्ही। मती भ्रश्ट बरी करून चला नाकात म्हणटा। हे खोटे दीस जावन आसात, वायट दीस जावन आसात हे। त्या बस ती उतार म्हणटा, बगार देवाची कुशी कितें म्हणून समजून काडया म्हणटा। देवाची कुशी कितें जावन आसा तुमचेर आमचेर, कितें कुशी जावन आसा ती आमी समजून काडची म्हणून देवाचे उतर म्हणटा। देवाची कुशी, जेजून देवाची कुशी केली, देवाची कुशी पाडली ताणें। त्या बसत हांवें आनी तुवें देवाची कुशी कितें आहा म्हणली ती समजून काडूंक आसा आमच्या जिवितांत। आज देवाची कुशी कितें म्हणून समजून काडिनासतना, देवाचें येवजन कितें म्हणलें समजून काडनासतना जायतो लोक कश्टाक सांबून पडला, समस्याक सांबून पडला। ताचें मॅरेज जिवीत कश्टाक सांबून पडलां। समाधान ना मॅरेज जिवितांत, तांच्या काजाऱ्या जिवितांत समाधान ना। आमी पळयता संवसारांत भारी दबाजान काजर जाता। दबाज म्हळ्यार इतलो दबाजगी दबाजान काजर जाता, इल्ल्या दिसांनी ते काजार गलिबिली जावंक स्टार्ट जाता।
त्या काजारांत असमाधान आसता कित्याक ती देवाक पयलें स्थान दिवना देवाक स्थान दिवना त्या काजारांत मोज मस्तींत चल्लो मोज मस्तींत लोक चल्ल्या कारणा खातीर ती देवाक स्थान जायनासतना मनशाक स्थान दिलें मनशाक खुशी करूं पळयली मनशांनी म्हाका सभास म्हणचे लोकांनी आमकां सभास म्हणचे लोकांनी आमचे जे फंक्शन काजार कितें वर्ते तरान जालां गी म्हूण तांणी सांगचे त्या कारणा खातीर ती देवाक पयलें स्थान नतल्या कारणा खातीर काजारां सोड तेंप ठिकाणांत जेवसर कालें करतात आसा जेवसर पयलें जेवसर केल्लें काजार मोडलें आदाम आनी एवेचें ताणें जेवसरान काजार मोडलें तो काजारे जिवितांत हात घालता गोव बैलाच्या मदें हात घालता तो पिड्डार करून उडयचें म्हूण पळयता तो आतां तेंत काम करता येता तो खंय जेजूचें नांव काडनात खंय जेजूक मान स्थान ना ते जाणां जेवसर तांच्या जिवितांत काम करूंक प्रयत्न करता त्या बस मोगाच्या भावा आनी भणे आमी सोम्याक हर एका घडयेर सोम्याचें नांव उलो करीचे आमी तो भियेता सोम्याच्या नांवाक मात्र भियेता जेजू म्हणल्या नांवाक मात्र तो भियेता जेजू म्हणलें नांव कोणाच्या तोंडांत आसा गी तो भियेता नाजाल्यार तो भियेना कित्याक तो कुतांतरी जावन आसा त्या बस हांगा मुखार म्हणटा म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर हें सोरो पिवन बेबदे जावचें सोडा म्हणटा सोडा सोरो पिवन बेबदे जावचें देवाचें उतर म्हणटा हेब्रू घराचें बयल्लें पोत्र आसता पोत्र ती म्हणटा सोरो पिवन सुद्दां न्ही सोरो पियल्लो मनीस सर्गराजा वचना की सोरो पियल्लो व्यक्ती सर्गराजा भितर वचना देवाचें उतर म्हणटा कित्याक बेबदे दुसरी गजल बेबदे म्हळ्यार तो पडटा पिवन हांगा देवाचें तो तुवें पिवंकूच नजय ताबसो पावल बरयता ती पावल तुमी जावन आसा देवाच्या मंदिर न्ही पयले कोरिंथीचें पत्र 3 अध्यायांत 16 वाक्य म्हणटा ती मोगाच्या न्हू तुमी देवाचें मंदिर न्ही देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे भितर वस्ती करता म्हण तुमकां गुत्तू ना गी म्हणटा तुमी देवाचें मंदिर पाड करिनाकात म्हणटा कळ्ळें देवाचें मंदिर पाड केल्यार देव तुमकां पाड करतलो देवाचें उतर म्हणटा आज जायतो लोक तो पियेना सोरो दुसऱ्यांक दिता तशें जाल्यार देवाचो क्रोध कोणा वयर देंवता तो कोण सोरो दुसऱ्यांक दिता बळे ताचे वयर आसता कित्याक ताचें मंदीर वो पाड करता आसा दुसऱ्याचें मंदीर वो पाड करता आसा त्या बस देवाचें उतर म्हणटा हांगा म्हजें उतर न्ही सोरो पिवन बेबदेवांचें सण सोडा नाजाल्यार तुमची सगळी जिवीत पिड्ड्यार जायत तुमचें सगळें जिवीत पिड्ड्यार जावन आसत म्हणटा थोडे जाण सोरो शॉका खातीर पियेतात थोडे आमाल्या खातीर पियेतात थोडे बेजाऱ्या खातीर पियेतात थोड्या जाणांक ताची संवय जावन गेल्या थोडे जाण मान मेळोन म्हण न्हू दुसरे दुसरे रितीर आसा देवाचें उतर म्हणटा हांगा नाजाल्यार तुमचे सगळे जिवीत पिड्ड्यार जायत ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यांत बरा म्हणटा ताच्या बदलाक केलें पवित्र आत्म्यांत बरा जेगी देवाचें उतर कालें म्हणटा रोमाघराचें पत्र 1:14 कोण कोण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत जी येतात ती देवाचीं भुरगीं म्हूण सांगता
पवित्रत्व त्या बसत देवानं पवित्रत्व दिला. पवित्रत्व बरोवन तुम्ही मग्न जाया म्हणून हांव वता एक मदताराक तुमकां धाडटा. तो मदतार तुमकां सहाय करता. आज त्या पवित्रत्वाक कोणी वळखोन तूं वळखना. पवित्रत्वाक काण सायडीर दवरला, कोणी वळखना. पवित्रत्व बारी एक इम्पॉर्टंट जावन आसा ह्या काळार. पवित्रत्वान भरिल्लो व्यक्ती मात्र देवाच्या उतराक काल जावन देवाक कुशीवर म्हणे चलता. त्या बसत देवाचं पवित्रत्व दिलो. पवित्रत्व म्हळ्यार एक व्यक्ती जावन आसा, देवाचो तिसरो व्यक्ती. आज तिसऱ्या व्यक्तीक मान तान ना. त्या बसत देवाचो आत्म्यांत भरिजे म्हणून देव आशेत येत आसा. त्या बसत 20 आणि 5 अध्यायांत मात्याच्या समयानं सोडून सोडून सांगलां पवित्रत्व विशयन. 10 दडये आसले. 10 दडये कडे 5 दडयां कडेन तांच्या भरणेंत तेल आसले एक्स्ट्रा. होरेत आयलो ते 10 दडये न्हिदोन आहले. 10 दडये पवित्रत्वान भरले दडये भोवन घेवन जाल्ले म्हळ्यार परत्यान जल्मले ते दडये. देवाचे उतर म्हणटा मनीस ह्या संवसाराक आयलो परत्यान जल्म नासतना सर्गराजा भितर वचना म्हणून देवाचे उतर सांगता. अर्थ करकण घ्या. ह्या संवसारांत आवय बापायच्या पोटांत जल्मून आयिल्लो हर एक व्यक्तीन परत्यान जल्मूंक आसा. आत्म्यांत आनी उदकांत आनी पयसतान जावंक आसा. ताका देवाच्या उतरान मेरेन चलोवंक आसा. पवित्रत्वान बरोवंक आसा त्या व्यक्तीक. त्या बसत 10 दडये आहले सगळे परत्यान जल्मल्ले ते पवित्रत्वान भरिल्ले. लेकीन क्रमेण कालें जाता समी येवच्या टायमार 5 दडये कडेन तांच्या कटेरींत तेल नातलें. तेल म्हळ्यार पवित्रत्व. कटेऱ्यांत तेल ना. तेल काणगो ना तांणी. 5 दडये कडेन तांच्या कडेन तेल आहलें. त्या कटेऱ्यांत तांच्या आयदनांनी तेल बरोवन आसलें. खरें ताचो आयलो म्हणलो शब्द जालो, तुत्तुरीचो शब्द जालो. ते 10 दडये उठले खरें त्या लागीं वचोंक. लेकीन 5 दडये म्हणले आमचे कडेन तेल मुक्त जालां, आमकां इल्लें तेल दिया म्हणटा उरल्या 5 कडेन. ते 5 म्हणटात आमकां दिवंक जायना, कित्याक आमकां आनी तुमकां म्हळ्यार तें पुरो पडचें ना. तुमी कोण तेल दिता थंय वचून मला काण घेया तेल म्हणटा. तितले म्हणटा सोमी आयलो. कोणा कडेन तेल आसले ती तांकां उबारून उरले 5 उरून गेले. मोगाच्या भावांनी भणे देव काल्यास येता तुवें आनी हांवें पवित्रत्वान बरोवन जी सोमी येतना तयार रावचें म्हणून देव आशेत येत आसा. आमी हांगा देवाचे उतर कालें म्हणटा सोरोप येवन बेबदे जायना सण सोडा, नाजाल्यार तुमची सगळीं जिवीत पिड्ड्यार जायत. ताच्या बदलाक पवित्रत्वान भरा. किर्तनांनी, गितांनी आनी भक्तेच्या गायनांनी सगळ्या काळजांत सोम्याक स्तुती करा म्हणटा. सगळ्या काळजांत सोम्याक स्तुती करा म्हणटा. आराधन करा म्हणटा पवित्रत्वान भरून. कितले तुमी देवाक स्तुती करतात, कितले देवाक आराधन करतात, तितले तुमी पवित्रत्वान भरतात.
कितले तुम्ही देवान केल्ले उपकाराक तुम्ही देवाक अर्गां स्तुती करतात ते जाल्यार तुमचेर आशिर्वाद देवाचे येता. देव काले अशें तेचा देवाच्या भुरग्यांनी पवित्रत्म्यान भरून जियेची म्हणली आशा देवाची. पवित्रत्म्याक स्थान दिजे म्हणली देवाची आशा जावन आसा. त्या बसत तांकां म्हणटा परते म्हणटा तुमची तुमकां लाभल्या त्या सोर उपकारा खातीर आमच्या सोम्या जेजूची क्रिस्ताच्या नांवान देव बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. काले करचे सदांच आमी अर्गां दिजे. सकाळीं सांजेर दोनपार आमी अर्गां दिजे देवाक. देवान केले उपकार अर्गां दिचे. कितलो लोक आज आलो फाल्यां ना आमकां जिवान दवरला न्हय सोम्या तुवें त्या बसत तुका अर्गां दिता. तुमचे कडेन कितें आसा तें देवान दिल्लें. तुमकां जावंक पुरो तुमच्या बुदवंतगायेन तुमी केल्लें या तुमी घोळिल्लें. हांवें घोळिल्लें मोगाचें न्हू. वय तुका देवान बरी भलायकी दिल्या त्या बसत तुवें घडलें. बरें जाणवाय दिली देवान तुका आशिर्वाद केले घडलें. एक वेळे भलायकी नातली जाल्यार सारकी जाणवाय नातली जाल्यार जाता जालें. इल्लें सकयल्या मट्टाच्या मनशाक आमी पळया. आमचे सकयल म्हणटा चिकनांतले लोक आसा, बुदवंतगाय नातलो लोक आसा, अंगविकल लोक आसा, गत नातलो लोक आसा, पोटाक नातलो लोक आसा, उस्त नातलो लोक आसा. ताका आमी पळया. त्या बसत फिलीप घराच्या पत्रांत पावल बरयता म्हजेर न्ही दुसरो तो कसोय जावन आसो न्हू खंयच्या एक परिस्थितींनी आसा जीवन म्हजेर न्ही तो श्रेश्ठ जावन आसा म्हणून आमचे भितर आमकां ती समजणी आसा. म्हजेर न्ही तो श्रेश्ठ जावन आसा. देव काले आशेता मनशान खालतें जायचें म्हूण देव आशेता. देवाचें उतर म्हणटा खालत्यांक देव वर्तें करतलो म्हणून देवाचें उतर सांगता. खालत्यांक देव वर्तें करतलो. देवाचें उतर हांगा दुसरें फिलीप घराचें पत्र 2 अध्यायांत जावन वाचून सोरया. 4 अध्याय जावन आमी वाचया. तुमचीच स्ವಂತ आदाय पळय नाकात म्हणटा. तुमचेंत स्ವಂತ आदाय तुमी पळय नाकात. बगार हेरांकी बरेंपण तुमी सदा बरेंपण सदा म्हणटा. मोगाचें न्हू कितलीं आश्रमां आसात आमच्या सुत्तमुत्ता आमी पळयत तें तसां. आश्रमाक आमी दोळे उबारून पळयता गे. त्या आश्रमांनी कशें ते आश्रम चलयतात म्हणलें आमी इल्ले दोळे उबारून ती पळयचे. मोगाचें न्हू आश्रमांत कितलो लोक गतदार नातले सांडलो लोक म्हातारींक व्हरून घालतात. कितलीं भुरगीं आसात मंदा बुद्धी कितलीं आसात आमी तांकां पळयचे. आमकां सगळें देवान दिलां लेकीन आमचे दिश्टीत हें आसा जे. मोगाचें न्हू थोड्यांनी म्हजे कडेन सांगिल्लें आयकलां. आश्रम चलयताले न्ही राती 12 वरांक 1 वरांक फोन करचें. कादारा दीस तांचे वस्त उरता बळें ती उरले उपरांत फोन करतात जेवण हाडचें गे म्हण. ते म्हणटात ना म्हण सांगूंक जायना इतलो लोक आसा हाड म्हणटा. हाडून ती हाडटना त्या जेवणांत पेंडे येता पाड जावन पेंडे येता. ते मागीर तांणी उडोवचें. दिवंक जायना दिवंक जाल्यार पुरो सीक पडटा लोक. त्या बसत पयलीं आमी जेवच्या पयलें आमी त्या लोकांक तांकां म्हणलें तर सपरेट आमी मोन आल्यार तांकां दिवचें. उरलें आमी दिवन वेळ जाता ते पाड जावचें न्ही. त्या बसत हांगा हें उतार म्हणटा परते म्हणटा तुमची मोन क्रिस्त जेजूचें मोन जावन म्हणटा.
तुमचे मौन जावन आसा क्रिस्त जेजूचे मौन जावं म्हणटा. जेजूचे मौन जावन आसा जें आमकां जेजूचे मौन कशें आसलें आमी समजून काडचे. आमी 4 गॉस्पल वाचल्यार माथ्याचो अध्याय, मार्काचो अध्याय, लुकाचो अध्याय, जॉनाचो अध्याय वाचल्यार आमकां कळटा जेजूचे मौन कशें आसलें गे म्हणून. जेजू कसो जियेलो संवसारांत म्हणून आमकां कळीत जाता. ते जाल्यार आमकां तेचें मौन कशें समजून काडून आमकां जिवंक तुका आनी म्हाका जिवंक जाता. तो बारीक कालतो जावन जियेलो, तो महिमेंत आसलो. ती महिमेचे पद भितर पदवी सोडून ह्या संवसारांक एक मनीस जावन आयिल्लो. कित्याक पातकी मनशांक बचाव करीचे म्हणल्या खातीर. दुसऱ्यांक तो सहाय करते गेलो म्हण देवाचें उतर म्हणटा. दुसरे उपकार करते तो गेलो की देवाचें उतर म्हणटा. त्या पासून हांगा म्हणटा तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावन सैमान तो देव तरी कोण जावन आसा जेजू सैमान तो देव जावन आसा. आज जायतो लोक काल सवालां करता तो कसो देव जावचो, तो कसो देवाचो पूत जावचो. जायतीं सवालां आसात. तुमचे कडेन उतर आसा गे, तुमचे कडेन जबाब आसा गे. या ती आनी आमी सांगात ओट्टू आमचे सेम म्हणटा गे आमी. कोणाक पयत पुस्तकाची समजण येना तो आमी सगळें एकत्र म्हणटा. क्रिस्तांक काले म्हणटा आतां तांणी बचाव जायचे, तांणी क्रिस्ता लागीं येवचें. आमी तांच्या बरी जावचें न्ही, तांणी क्रिस्ता बरी जावचें. त्या जाय जाल्यार आमी पयलें क्रिस्ता बरी जायचें. क्रिस्त स्वभाव आमचें तें बरोवन आसाचें. त्या पासून तांकां म्हणटा सैमान तो देव तरी त्या समासपण तो लाभजलो ना म्हणटा. तो देव जावन आसलो समासपण तो लाभजलो ना. कोणी तुमकां सवाल करीत तो देवाचो पूत कसो गे म्हणून ताणें देव म्हणून खंय सांगलां गे म्हणून सवाल करीत जाल्यार मोगाच्या भावांनी म्हण तुमचे कडेन सवालाक जबाब आसा गे. पयत पुस्तकांत आसा जबाब आसा. पयत पुस्तकांत जबाब आसा. खंय आसा म्हूण गुत्ता गे. कित्याक पयत पुस्तक वाचना जाल्यार खंय आसा म्हूण कळचें कशें. देव काले आसता पयत पुस्तक तुवें वाचचें म्हूण सांग आसता. त्या पासून तुका आनी म्हाका पयत पुस्तक दिलां हांगा. आमी वाचचें ती समजून काडचें म्हूण आसा. तांच्या सवालाक आमी करेक्ट जबाब दिजे, उतरां तरी जबाब दिजे म्हूण देव आशा येत आसा. त्या पासून जणवाई हांगा जणवायच्या विशयां आमी वाचले आतां. बुद्धवंतकाये विशयां वाचलें. काल्याक बुद्धवंतकाय जायची आमकां. कित्याक की आमकां सवाल केल्यार ताका आमी जबाब दिजे. वट्राशी जबाब दिवंक जायना. उतार काडून आमी जबाब दिवं. उतराची आमकां जणवाय आसल्यार न्ही आमी दुसऱ्यांक दियेत. नाजाल्यार ते तोंड भरून करतात. आज जायतो लोक आपलो लोक क्रिस्तांव लोक तांकां जबाब दिवंक गुत्त नासतना कितलो लोक फाटी वतेत आसा. समजणी नासतना उतराची समजणी ना. हर एकाकी जबाब दिवंक हांगा उतार आसा. जेजून जणवाय पळय केली म्हणटा म्हणून हांगा पयत पुस्तक म्हणटा. जणवायेन ताका जबाब दिली म्हूण सांगता. जेजू कडेन मनशां परकितलो म्हूण सांगता. तो मनशाक परकितलो गे. मनशा भितर कितें आलोचन करून येता ते तो परकितलो. आज तूं पवित्रत्वान भरलाय जाल्यार खंडीत तुका परकूंक जाता, हेरांक परकूंक जाता. त्या पासून पयत पुस्तक काले म्हणटा हांगा तो खालतो जालोय. सोमी आमचो खालतो जालो. देवाचें म्हणटा सैमान तो देव तरी त्या समासपण तेणें लाभ जालें ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामपणाचें रूप घेतलें. तो मनशा जावन गुलामपणाचें ताणें रूप घेतलें. खालतो जालो, संपूर्ण खालतो जालो तो.
आमी केदळांय ताचें नांव उंच उबारचें, क्रिस्तचें नांव उंच उबारचें आमी. क्रिस्तच्या नांवाक आमचे तुरू कळंक येवं नजो. ताचें नांव उंच उबारचें, क्रिस्तचें नांव उंच उबारचें. खंय गेल्यार क्रिस्ताक म्हज्या मरिपात महिमा जायचे, तुज्या मरिपात महिमा जायचे ताका. कितें व्हडलो त्याग केला क्रिस्तान आमचे बसत. कोणे म्हणे तुजे बसत रोगत दिलां गे, जिजून दिलां. जिजून मात्र रोगत दिवन आमकां बचाव केला. दुसरे कोणेय आमचे बसत रोगत दिवना. कोणी कुर्सार मरोना आमच्या बतीर, तुज्या खातीर म्हज्या खातीर कोणी कुर्सार मरोना. जिजू मात्र कुर्सार मेला. जिजू मात्र मरण तिसरेचो पुनर्जिवंतपण जाला. तो पुनर्जिवंतपणाचो आत्मो तुजे भितर आसा जे म्हणून तो आशेता, म्हजे भितर आसा जे म्हणून तो आशेता. त्या प्रसंगा म्हणटा बगार मनशा सारका जावन गुलामपणाचें रूप घेतलें. ताणें आपणाकच पूर्ण तरी खाली केलो म्हूण सांगता. ताणें कंप्लीट खाली केलो ताका. तुज्या बसत म्हज्या बसत इल्लें आमी आलोचन करया. आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमी कशें जियेचें गे म्हणलें आलोचन करया. तुमकां समजलें म्हणून हांव फाती येतां. ह्या उतरां तरी देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करया. मोगळा बापा तुका आमी अर्गां दिता. ह्या वेळ घडये खातीर तूं उतरां तरी तुज्या भुरग्यां कडेन तूं उलयलो सम्या. तुजें उतर सत जावन आसा. तें सत उतर स्विकार करून तांकां जिवंक सहाय करूं. पवित्र आत्म्या तुजी तांकां मदत जायचे. पवित्र आत्मा कोण म्हूण तांकां वळखून घेवंक सहाय कर म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या. तुजो हात हरिये कल्यांचे वयर देंवोन मागता. ह्या पवित्र पुस्तकाची सतां तांकां उगडापे कर म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. तांकां आशिर्वाद करूं, तांच्या भुरग्यां मळांक आशिर्वाद कर म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवचेर आमी आमेन. हें कार्याकाम पळयल्या देव बरें करूं.